याज्ञिका के दिवंग सगळे भी रावया. Jésus mon Dieu, iște mon Dieu, căr santa tuja sangshi maka rigulo kitlo muk asa dod dir moja Gordar soldun, pois gela por tu nevo, man kala kalu los dista. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे आसू. बाबा विनेनो जिवितान देवान आमकां सगल्यांक रोचल्यान देवान आमकां सगल्यांक सांबाळल्या आनी आमी सगळीं संवसाराची वाट चलत आसा. पूण हे चलतेले वाटे जायते पावटी आमी चांडटा घुस्पता. आमकां जाय ते वाटेन आमी चलता. पूण हो पिराचीत काळ देवाशी परतून येवपाचो. तुटलेले सोमून एकामेका सोबे परतून बांदून येवपाचो काळ. तर ह्या पिरीत काळान सायबा तुजे कृपेन आमकां भर. गोवाचो कोणो जमणीर पडोन मरना तो तसोच उरता. वाचपांत जेजू आमकां सांगता, हांव तुमच्या काळजाचेर म्हजी समोट बरोवंक वेता. बाबा विनेनो हे मिसाची भेटे वरवीं देवाची मोगाची समोट काळजांत सांबाळुया. काळजां मनांतलें जें कितें आसा वायटोबें तें भायर उडोवंक देवाची कृपा मागतना आयज आमच्या गोंयांत बुके आनी पिडे आड झुजतलो आयतार. संवसारान आसलेली पिडा किरीतपणीन हे पिडेन जायत्यांचो जीव घेतला. जायत्यांक एके भाशेन दुखयल्यान. तर हे मिसाचे भेटे वरवीं देवान आमच्या मागण्यांतल्यान ही पिडा पयस करूंक थोडी घडयोगीच रावया. आनी आधुनीक काळार ही पिडा उदीक वाडत आसा. आमच्याय गोंयांत ती वाडत आसा. राखण्या बोडव्याच्या मजतीन सायबा हे पिडेंतली आमकां संवसाराक मेकळी कर म्हूण आमचेय पासत मागुया. जायते पावटी देवान दिल्ली भलायकी फुडें दुसऱ्यांच्या आनी एकामेकाच्या बऱ्याक वावरूंक हांव फाटीं रावलां. देवाक मानवना तसल्यो म्हज्यो करण्यो जाल्ल्या पातकाचें बोगसणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं. देव बाप आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kon, sumia
तुया ह्या आयची मिसाची भेट सोंपून गेल्ल्या आंतोनियो मिरांदा हे आमच्या बाबाक सुर्गीचे रास देवान फावो करूं ताचे पासत आनी वेदी भोंवतणी आमी सगळीं आसूं देवान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक फावो ते भलायकेन भरूं आमचे पासत मागुया. जिवया देवा मोगाळ बापा, मोरणांतलें जिवीत उपजता म्हूण ओगोनी जाणवायेन तुवें येवजिलें. जमणीन पडलेल्या गोवाच्या कोण्या वरवीं तुजो पूत जेजू मोरून जिवंत जावचो म्हूण तुवें थारायल्लें. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मोरणाच्या सुबां पयक दिवंक आनी ताच्या नव्या जिविताची नवी रचना कशी उपजूंक आमां सोमेस्तांक फावो कर. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमीन. जेरमियस प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप. सुरविसपूर अशें उलयला. पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण तांच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातान धरून इजिप्टांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो. देखून कोण दोनी तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. ते दीस पावतोच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. तांचे भितर खोल खोल हांव म्हजी समूर्त रिगोयतलो. तांच्या काळजाचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं. दुखांतलीं भुरगीं तशींच जाणटीं हें सांगता तो सर्वेस्पोर. कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें भोगसणें दिवंक वेता आनी तांच्या पातकाचो आनीक उगडास दवरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे बोडपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. जबाब. निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. काकलूत सरा देवा काकलूत करून दाखय. बो कोनवाळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचे खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं हड्ड्यांत म्हज्या. तीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. तुजी सोडवणीचो म्हाका संतोश भोगू. उदार मनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पापयांक तुजो वांटो शिकयतलो देवा. तुजे सोशी पातकी परतून येतले सायबा. जबाब. निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. हेब्रावांक बरयलोली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आपल्या संवसारांतल्या जिवितान जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां घडोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना
ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टा वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सासणीक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतोरें. देवाचे बरेपकार. उद्गार. सोमी म्हणटा, कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलो करूंक जाय आनी जूंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. सर्विस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. जुबामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. पास पुर्वे सुमयार देवाक बुजूंक आयलेल्या मोदें थोडे ग्रीक आसले. गालिल्याच्या बेतसैदाच्या फिलिपा सुरशी येवन ताणें अशी मागणी केली, सायबा, आमी जेजूक मेळूंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रे फिलिपा बरोबर जेजूक सांगलें. जेजून तांकां म्हटलें, मनशाचो पूत मोहिमेवंत जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां खरें सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडोन मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता. पूण हो कोणो मरो जाल्यार जायती पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जिवाचो इबाड करता. आनी जो कोण आपूण ह्या संवसारान आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करी जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आनी जूंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करी जाल्यार म्हजो बाप ताका इनाम दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला. हांव कितें म्हणूं? बापाया वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं? ना, हेच पासत हांव आयलां. बापान तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेवंक आयलां. तेन्ना एक स्वर्गावेलो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवान मोहिमा जोडून घेतल्या आनी हांव मोहिमा जोडून घेतलो. लागीं आसलेल्या लोकान हो ताळो आयकलो आनी ताणें म्हटलें, गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हटलें, एक देवदूत जेजू कडेन उलयला. जेजून परतीपाट केलो, हो ताळो म्हजे पासत न्हय, तो तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची म्हणसुबी करचो वेळ पावला. आतां ह्या संवसारांतल्या अधिकाऱ्याक भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेले उबारीत तेन्ना हांव सगल्या मनशांक म्हजे सरशीं ओडून हाडटलो. अशें म्हणून आपूण कसलें मरण सोंसचें आसा तें जेजून आदीं फुडें दाखयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावनेनो, देव मंदिर आनी देव मंदिरान देवाचो ताळो आमचे मदें गाजता. आनी आयच्या वाचपाचीच एक वळ घेता हांव. तेन्ना तूं वयतान एक देवाचो ताळो वाजलो वो गाजलो. बाबा बिनेनो, पिराचीत काळ देवाचो आवाज आमच्या कानार गाजता, आमच्या मनांत येता
आनी आमी देवाक कितलीं लागीं आसां. तूं आनी हांव मनशाक कितलो लागीं आसां हें नियाळ करपाचो हो पिराचीत काळ. आमी बायल्यान बावड्यानो नाजूक, सोबीत, सुंदर, पूण एक मनशाच्या काळजान मोनान कितें आसा तें कोण नकळो. आनी हाकाच लागून हो पिराचीत काळ आमच्या एकल्याच्या मोनान भितर वचोन अंतस्करणाची चवकशी करपाचो काळ. आनी हें म्हणटाना जाले थोडेच दीस टायम्स ऑफ इंडिया ह्या वर्तमानपत्राचेर बावडेनो एक गायेची खबर सांगता. गाय ही गाय खंय अशीच गुरगांव गांवांतल्यान वेताली. आनी जेन्ना ही गाय वेताली अकस्मात तिका एका मोटरान धपको मारलो आनी गाय पडली खाला. आनी ही गाय खाला पडल्या उपरांत सोडूंक ना मनशांनी. ती खंय पोटाचेर पांय मारूंक लागली. खंय पोटाचेर आपल्याच पांय आहात त्या पोटाचेर धोडावंक लागली. म्हणटकच ताणें खंय हे गायेक वेटरिनरी हॉस्पिटल लागीं आसलेल्या हॉस्पिटलान व्हेली. आनी जेन्ना हे गायेक ह्या हॉस्पिटलान व्हेली दोतोरान खंय तिका तपासली आनी जी पोटाचेर पळय ती फोंट मारताली ताचें कारण कितें जाणा? 71 kg of plastic metal found in cow's belly. कितुले? 71 kg. हें पळय 71 किल हुंय त्या गायेच्या पोटान प्लास्टीक, हिळे, ग्लास ज्यो वस्तू भायर कचरो कसो पडटा न्हू त्यो हुंय 71 किल इमॅजीन पुरेन करूंक जायना. गायेचे बाडेचें सैम तें कितें मेळ्ळें हायलें तो ग्लास मो खबर ना, हिळ मो खबर ना, प्लास्टीक मो खबर ना. बाबडे न्हू ही ल्हानशी घडणी न्हू तुका आनी म्हाका कितें सांगता जाणा? गायेच्या पोटान 71 किल प्लास्टीक ह्यो वस्तू आहात म्हूण कोणाक खबर नासली. पूण जेन्ना ते गायेक एक्सिडेंट जालो तेन्ना वैजागेर वयली हॉस्पिटलान व्हेली. ते वेटरिनरी हॉस्पिटलान ताका चॅक करतच ऑपरेशन करतच ही सगल्यो 71 किल ह्यो वस्तू मेळ्ळ्यो. पिराचीत काळ म्हणजे कितें जाणा? एकल्यान आमच्या काळजान मोनान वचून कितलो किलांचो सांबाळ हांवें केला. म्हणजे कितलो राग आहा, कितलो दुस्मानकाय आहा, कोणाक उलयना आसतना कितें घेवन भोंवता. त्या दोतोरान ती गायेक ऑपरेशन करून उक्ती केली. ऑपरेशन हिंगा कोण करता? जेजू. देवाच्या उतरांतल्यान बाबडेनो आयज देव म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं उलयता. गायेच्या पोटान 71 किल आसलो. तुज्या म्हज्या जिवितान कितलो आहा गाय? कोणाचो राग आहाय गाय? कोणाची दुस्मानकाय आहा गाय? म्हज्यान दुसऱ्याचें बरेंपण पडोवंक जायना हें सगलें कील आमच्या काळजान सांबाळटा बाबडेनो. आनी हाकाच लागून न्हू हो पिराचीत काळ. ही गायेची देख घेवया. तो एक्सिडेंट जाल्लो म्हूण तांकां गमलें गायेच्या पोटान कितें आहा म्हूण. पिराचीत काळ येतूच आमकां सगल्यांक गमता म्हज्या जिविताच्या अंतस्करणाची हांव चवकशी करता. बाबा कितें म्हज्या पोटान आसा, कितें म्हज्या काळजान आसा. आनी आयचें पयलें वाचप बाबडीन आमकां बरे भाशेन सांगता. देव खंय उठलो आनी गेलो आनी म्हटलें हांव म्हजे पोरजे लागीं वेतां आनी हांव एक नवो करार करतां. हो करार ताच्या काळजार बरयता. वाचप तुमी आयकत जाल्यार बरे भाशेन सांगता. हांव तांच्या काळजाचेर म्हजो करार बरयतां. बाबडे न्हू एक मिसाचे भेटेन आमी येता. आमच्या सगल्यांच्या काळजान कोण येता? जेजू. कितलीं आमी वळखता म्हज्या काळजान जेजू येता. आनी जेजू घेतल्या उपरांत हांवें म्हज्या काळजांतल्यो वस्तू भायर उडोवंक जाय. वाचप एकदां आमकां बरे भाशेन सांगता. जेजूक राग येयल्लो
जेजू देव मंदिरान गेल्लो बैल पारवे शेड्यो विकताले जेजून तें सगळें भायर उडयल्लें बाबड्यो पिराचीत काळ म्हणजे न्हू हो काळ तुज्या काळजान कितें आहा तें भायर उडय आनी जेन्ना तूं तें भायर उडयता तेन्ना जिवितांत तुकाय आनी म्हाका पयले सुवातेर भलायकी मेळटा शांती मेळटा आनी हांव आनी तूं दुसऱ्या सगळें मोगान जियेता आनी आमी देवाक लागीं सोदता आयचे शुभ वर्तमानान ल्हानशी नदर लावया आनी जेजू म्हणटा एक गोवाचो कोणो जमनीर पडोन मोरो ना तो तसोच उरता पूण मोरो जाल्यार जायती पीक दिता आनी ताची समजणी कितें जाणा गोवाचो कोणो एकदम ल्हान सारको पूण तो तर जमनीर पडलो ताका जायती पीक दिता म्हणजे कितें जाणा हांव तर म्हजे वायट सुमयेक मोरो ना म्हज्यान बरी पीक दिवंक जायना हांव तर म्हज्या घरान गोंयच्या मनशा सोबे शेजाऱ्या सोबे तर बरो तर जावन वायटोवे सुमयेक मोरो ना पीक येना म्हज्या उतरांतल्यान म्हजी जायती बरी पीक घरान दिवं येता शेजाऱ्यान दिवं येता तर मोगाच्या बावडेनो आयच्या वाचपान जेजू बरे भाशेन सांगता एक गोवाचो कोणो मोरोतूच जाल्यार जायती पीक दिता हांव आनी तूं आमच्या जिवितान वायट सुमयेक मेल्या बगर आमच्यांनी बरी पीक दिवंक जायना न्हय म्हूण सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक जायना 70 किलो प्लास्टीक वस्तू गायेच्या पोटान बाबडी कितें अणभवताली कितें भोगताली ती तीं जाणा चडशें आमच्या जिवितान बाबडे दुयेंसां आसनात आमची दुयेंसां राग आमची दुयेंसां दुस्मानकाय आमची दुयेंसां हाचेर ताचेर वायट उलोवप हें दुयेंस आनी हाका लागून जायते फावटी आमची भलायकी पुऱ्यान पयस पयस जायत वेता आयचो आयतार बुके आनी पिडे आड झुजपाचो आयतार तर मोगाच्या बावडेनो जायते फावटी आमीच ही पिडा मनान काळजांत राग घेवन मागून घेता सायबा असले पिडेंतली आमकां मेकळी कर गायेच्या पोटांतले 70 किल प्लास्टीक हेर वस्तू काडल्या उपरांत गायेक शांती मेळ्ळी आमच्याय काळजा मनांतलो राग दुस्मानकाय ह्या पिराचीत काळान पयस करुया भायर उडोवया जेजू आमकां तुज्या भुरग्यांक शांतीन भर आनी असले शांतींची येतलीं भुरगीं थोड्याच वेळान उंड्याच्या रुपान जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजान सादो उंडो म्हूण घेनाका घेवंक जाय म्हूण घेनाका तुज्या म्हज्या काळजान जेजू येतोच तो जाणा खंयचो कचरो आसा खंयची प्लास्टीक आसा खंयचे किडे आसा ते हांवें तुवें भायर उडोवंक जाय उडोवया भायर मोगाच्या बाबडेनो गायेन बाबडेन चुकोन त्यो वस्तू खाल्यो जाय जेवणाचें म्हूण आमी जाणा जावन करता असलें पिशेपणां पयस करुया आनी मिसाचे भेटे वरवीं सायबा आमकां नितळ मनान नितळ काळजान एक दीस आमचो वेळ भरतो सुर्गीच्या राज्यान आमी पावूं देवाची कृपा आमकां मागुया सगळीं उबी रावया आमचे हात जोडुया देवाचें घर देवाचीं भुरगीं देव आमचे लागीं उलयला जेजूक तुवें हांवें पळोवंक ना पूण ताची उतरां आमी आयकल्या गोवाचो कोणो मरता तेन्ना जायती पीक दिता आमच्याच वायट कुडण्याक मरोन बरी ती पीक जेजू भाशेन दिवंक आमचो बाबाट जेजूचेर तीर करून सगळीं बरोबर म्हणुया सत मानता देवाक सर परमेदार बापा स्वर्गार आनी पितुमेच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारिताय सोलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला
ती तांची बी आनी मेल्ल्यांची म्हणसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. बाबार्थान बरवशान हे वेळार आमची मागणी स्वर्गीच्या बापाक आमी सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले जिविताचे गोवायकेंतल्यान आपले पोरचेक जेजूची ओळख आनी अनुभव दिवन तांकां ओदीक आनी ओदीक जेजू सोशी हाडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आख्खो संवसारभर राजकरण चलयतल्यांनी आपले कार्य सेवे चाकरेच्या मनान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाच्या बऱ्याक पडटा तसले निर्णय ताणें घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. बावतिस्मा वरवीं जेजून आपली आज्ञा आमच्या काळजार कातयल्या, तर आमी सगल्यांनी प्रिती मोगाची, भोगसण्याची, शांतीची, भाग्याची आनी दयाळ करण्याचे जिवीत जिवन जेजूचे नीज गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. जायतो लोक कसलीच चूक नासतना भूक आनी पिडा सोंसतात. तांणी निराशी जायना जावं, पूण जेजूच्या कश्टांत एकवटून ते आपले तशेंच संवसारी सोडवणे पासत भेटोवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. कोविड-19 हे पिडेंत आसलेल्यांक जेजूची पेखोवणी, मरून गेल्ल्यान तांकां सासणाचें सूख, दुखांत आसलेल्यांक जेजूची बुजवण आनी आमा सोमेस्तांक ह्या पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, ह्या दिसा पासो त्या वेळा पासो आमी सगळीं तुका आर्गां दिता. आमकां तुवें सगल्यांक वायटा विघ्नांतली निवारल्या. हें जिवीत आमचें पासत न्हय, एकामेकाक बरें करता. पिराचीत काळांतल्यान वायटो बी काळजांतलें आमी भायर उडयता. तेन्नाच की आमकां मनाची शांती आनी तुजो आशिर्वाद येता. हें ओळखून घेवन गोवाच्या कोण्या परी आमच्याच वायटाक आमी मोरूं आनी बरी ती पीक हे मिसाचे भेटे वरवीं आमी दिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बापाक मदना गुण बायलोस, जाय कर्साची कोरी भोगती, ताका नाका बलिदान
बाबिनेनो तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा आदवाक सर्वेस्पोत मानून घेऊ. कोनवाड्या बापा, तुज्या प्रितीबोन पुतान जेजून आपल्या मोनान तुजी मोहिमा जोडून घेतली आनी हे खातीर तुवें ताका मोहिमेबोन केलो. जेजूच्या मोरणाच्या बलिदानांतल्यान आमच्या हातांतलें तें घेवन तुज्या नांवाचे मोहिमेक काळजा मोनाची नितळकाय सांबाळूंक आनी एक दीस सर्गीच्या राज्यान आमी सगळीं पावचें कर. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा सोर पुर्वेदारा ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जमनीन पडून मेल्यान आनी नव्या जिवान पीक दिवंक उपजल्ल्या एका गोवाच्या कोण्या वरवीं तुजो एकलोच पूत जेजू खुर्सार मेलो आनी ताच्या ओडता बरीत मोरणांतल्यान संवसाराक जेजून संतोश हाडलो. सुबां पीक उपजयलें. तोच जाल्लो नव्यान जिवन आनी आमी ताच्या नव्या जिविताचीं भुरगीं, तुजीं आपणायलेलीं भुरगीं, ताच्या सांगाता जिवन जाल्यो. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र दोलबरांचो सर्वेस्पोर्तो स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. पवित्र आत्म्याक धाड. ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं उडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी जेजून म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी खोराराचें रगत पातकाचें बॉक्सने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तो मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजू आमकां सगल्यांक तुजेशी पावयता. ताचे बरोबर तुजे वेंगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां सगल्यांक आपयल्यान. खंयच्याच तुज्या भुरग्यांक तूं विसरनाय. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब, फिलीप नेरी आमचो गोवडी, सगल्या दोर मुणयाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान आंतोनियो आमच्या बाबाची काकूट कर. तुज्या इश्टागतीन आमची घरची सोंपून गेल्यान दुनिया तांकां तुज्या मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची सगल्या बाबार्थान एबेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाची माये,
भाग्योन धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मान बोल्यान त्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी. सांगता तुजी मोहीम गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बाबा बिन्यानो, पिराचीत काळ आमच्या काळजान मनान कितें आसा, कितें सांबाळून दवरलां तें आमकां सुर्गीच्या राज्यांत चुकयतलें, आमची भलायकी विबाडटलें हें जाणा जावपाचो काळ. जशें गायेच्या पोटांतलें भायर काडटूच शांती मेळ्ळी, आमच्या जिवितान वायटोवें तें भायर उडोवंक देवाक मानता तसलीं भुरगीं आमकां कर म्हूण जेजून शिकल मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर वायटांतली सर्वेस्पर आमकां निवार. जिवितान गारान सवस्काय सुर्गीच्या सुखाक आमी बरबशान वतलकता उदार काकृतीन पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ जियेताय, राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ओतो जेजू, आमच्या वायट वंडावण्यांक सुवयांक मोरूंक आनी गोवाच्या कोण्या परी बरी पीक दिवंक तुका म्हाका उलो करता. घेतली जेजूक सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ससनाच्या जिविताक सांबाळ.
Gavato Zata Misa Zota Gora Zolta Gava Tum Mosli Betunitsu Uzvaram Cha Chivitsu Sata Prithvir Sakshi Divo Sata Sorgar Sutustusu Sata Prithvir Sakshi Divo Sata Sorgar Sutustusu. Bukik lagun, pidik lagun, babun rotat, dukit budon, toliawami sosar fulo, duka pusu, karsa pusu, gorje botang, pangruk neso, borvasachi, Diuli peto, gochi wutang, pangruk nesu, borvasachi, diuli peto. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजून आपल्या जिवाचो मोग केलो ना, पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान खुर्सार आपलो जीव दिलो. अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुज्या मोहिमेवून जिबी जोडून घेतलें. आमी ह्या संवसाराच्या जिवाचो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याचो मोग करूंक, सांबाळूंक, एकामेकाक मानान लेखूंक एपरी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूंक आमकां मोहिमेवून कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र, पवित्र आत्मो देवान तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वायटव्यो ते सुवयेक मोरूं बरें तें जिवीत जिवंक वचून या ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sokol moja moga खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा. ताका बरो जिवीत मेळटा, जिवीत सस्तक तो सांबाळटा. Sokol moja moga खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा. ताका बरो जिवीत मेळटा, जिवीत सासना